तियात्र मातेक आतां 133 इयर्स जाला आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचो प्रयत्न हा युनेस्को रिकॉग्निशन मेळपाक लागून तियात्राक लागून तुमी हाजेर कशें पळयता? एकदम खोस भोगता जेन्ना आतां सरकार आमकां एक पाठिंबो दिता युनेस्को हेरिटेज आनीक हे फावटीक आमचो सावथ गोवाचो MP कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस तेणें पार्लमेंटान हाचे विशीं आपलें मत मांडलें आनीक आमकां तियात्र आमचो युनेस्को हेरिटेज म्हणून जावपाक जाय म्हूण ताणें जाहीर केलें आनी हें जावपाक जाय कित्याक हो तियात्र इतल्या वर्सांचो आनी तो काबारूय जावपाचो ना बेगीन कित्याक आमचे सारके तशेंच जायते आयची युवा पिळगी कोंकणी तियात्राचेर माचयेर येयल्ली आहा जाल्यार हो त्या दर्जाचेर पावता तेन्ना हो सगळो सपोर्ट भोव करून आतां जरी तर आमकां सरकार ह्या हितून सपोर्ट दिता पाठिंबो दिता जाल्यार आमी कलाकारांनी बरोवपी आसात तांणी गावपी आसात तांणी कला करपाचे आसात तांणी जाता तितलो ताचो फायदो काडचो. आतां खुबशे ऑडियन्स टायम काडून येवन तियात्र पळयता आनी तियात्राच्या फाटल्या माचयेर सुद्दां खुबशे काम आसता ते आर्टिस्ट करता. दोगांचेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? ऑडियन्स ना जाल्यार तियात्र कोणाक दाखोवपाक जायना. ऑडियन्स सगळ्याहून चड गरजेचें. तियात्र पळोवपाक येतात जावं इल्लोसो पासून वेळ काडून येतात तिकेट काडून येतात थोडे जायते ट्रॅवल करून येतात. तियात्राचो मोग आहा तर आयज जरी तर आमच्या माटवान लोक ना जाल्यार माचे वयलो तियात्रिस्ट कित्याक उपकारना. तशेंच तियात्रिस्ट आनी एक्टर आनी आर्टिस्टा ते माचयेर येतले खरें पूण हो आख्खो फूल सपोर्ट जो पड्ड्यांचो सेटिंगाचो लायटीचो उजवाडाचो सावंडाचो बॅकग्रावंड म्युजीक हें सगळें तर ना जाल्यार आयज तियात्र म्हाका दिसना तो तियात्राचो दिसतलो. ओके सो हे सगळें आहा ते भोव करून आतां तुवें म्हणला ते भाशेन लोक आनी तेच बरोबर तियात्रा फाटल्यान पड्ड्या फाटल्यान काम करपी जे आहा ते भोव गरजेचे आनी शेकीन दिसती पडटा ते कलाकार. थँक्यू सो मच फादर. देव बरें करूं.